Tum ce soveasu, Marcu pramani, Iisu Krista ce, Shuvol toman, Moi matu ka somia. Fug naslolea undea cea puilea disa, Pascanțo mendro marun petoita tedna, Shisani Jesuk mule. Tuce pascanțe în jevon, cui văzun amin toiar kelole tuka zai. Ani aplea shisantlea dogang darun, tane tanka oșe sangle. Sharant văzat, ani udkacho korso khandar marun veta to tumka ek munis meltolo tache patlyan vachat ani to bitur sorta te goracha dunyank murat moja shisambarabur aven paskanche jevon kurung mozo jevonacho vasro khuyasa oshe guru jin vicharla ani to tumka vodlo boro mandlolo vosro dakoitolo tui amka toyar kurat shis bair surun sharant boch zalyar jesun sanglole toshe tanka melle ani tani pask toyar kele ani tache jevon cholta astana jesun undo atant getlo बापा दिन वासुन तो मोडलो आणि तांका दिऊन मोळे गेया ई मोजी कूळ आणि पात्र घेऊन आणि बापा दिन वासुन ते तांका दिले आणि सोकले तातुंतले पियेले आणि ताणे तांका सांगले ए मोजा उगडासा कोरात E moșin corara ce rogot, somes munșa paso te varo tole. Ani corenț tumca santa, deva cea rajan, au novo soro pie sur, ia furen dacancea forance, au aning pie un zona. Git muntlea upran, zoitunancea dongrar buțum, te bair solle. Jesu Krista ce șuvor tomanie Vakarni tuka Krista Priti chano Survatek Aon tumka santolo te purmane Aaz बोल्ली दोबाची परोप जेजुचा कुडी रोगताची दोन समयार ई परोप आमी समरुमताओं नी माण्याम ब्रेस्तरा दिस जेदना जेजुन ओ पादरी पणांचो संस्कार कोडलो आनी मिसाची बेट कोडली त्या दिसा आनी आयच्या दिसा जेजुचा कुडी रोगताच्या पूर्वी समयार पूर्ण दोनोंच दिस नोय अर्सा बारीक साणीन पळोवंक गेल्यार प्रत्येक दीस जावन आसा जेजूच्या कुडी रोगताचे पुर्बेचो दीस खेरीत भाशेन आयता आज आयता आनी देखुनूच हांवें म्हणला दोनयांचो दीस आनी दोनयांच्या दिसाक आमी सगळीं खुशाल आसा चडशीं घरां आसता आनी खुशालकायेन हो दोनयांचो दीस सारता देवाक दिन वासून पोनास आनी दोन आयतार आसात आख्या वर्सात पोनास आनी दोन वर्सां पोनास आनी दोन आयतारांक आमी जेजूच्या कुडी रोगताची परब समरुमता त्या भायर 360 आनी 4 दीस आमी हो गूट समरुमता जेजूच्या कुडी रोगताचो निमाण्या शुक्रारा लेगून दिन वासनीचे बलिदान ना करे पण त्या दिसा जेजूची कूळ आणि रोगत आम्ही शेवताव त्या पासून ही परब इतली महत्वाची
ही परब इतली गरजेची आणि केंद्र जावन आसा आमच्या आख्या क्रिस्ती जिविताचो. आणि त्याच खातीर आज आम्ही खुशाल आसा ही परब समरू. ह्या आयच्या देवाच्या उतरांत जावन ह्या वाचपांनी आमकां एक खरी शिकवण मेळता आनी शिकवण एके भाशेन सुदारप करपाची शिकवण एके भाशेन प्रगती आसा हे शिकवणेन. पयल्या वाचपांत सुटकेच्या पुस्तकांतल्या मोयजेस बोयलांक मारून ताचें रगत वारोवन योद्न भेटयता. ताच्या उपरांत बोकऱ्यांचो योद्न आनी पाटकुल्यांचो योद्न, ताच्या उपरांत मेंढऱ्याचो योद्न आनी त्याच्या उपरांत जेजू मेंढरो ताचो योद्न. ते पासून हांगा एक खरी प्रगती आसा सोडवणीच्या इतिहासाची, जेन्ना देव आपले देवी जिवीत मनशा कुळाक उगडटा, मन जाती उदेशींतल्यान आपणाक तो एके भाशेन मनशा कुळाक लागीं हाडटा आनी उपरांत आपल्याच पुताक धाडून जो देवाचो मेंढरो. आनी त्याच पासून जेजूक देवमंदिरांत भेटयलो तेन्ना खरें म्हणल्यार पयलो पूत प्रथम जाल्लो भुरगो देवाक भेटयता तेन्ना एक योद्न करूंक जाय, त्या पुता बराबर एक मेंढरो भेटोवंक जाय. ओ ही गरीब जाल्यार आवय बापूय पारव्यांची जोडी नाजाल्यार कवळ्यांची जोडी भेटोवंक जाय. पूण त्या दिसा मारिया आनी जुजे दुर्बोळ देखून तांचे कडेन कांय नासलें देखून ती कांयच व्हरनात, ती म्हणगे मेंढरो व्हरनात. कित्याक जेजू मेंढरो, ओ जेजू मेंढरो जावन आपणाचो योग्न करतलो देखून ही कोणा तुवें बरयलोली ना. पूण आमकां शास्त्री सांगतात जेजू आपूणच मेंढरो जालो आनी देखूनच आनीक मेंढऱ्याची गरज ना. होच तो मेंढरो मागीर कुर्सार मरतलो आनी आपणाचो योग्न करतलो. ते पासून मनजातीचे योग्न काबार जाले आनी जेजू मेंढरो जावन आपलोच योग्न केलो. आनी ह्या योग्नाचें खेरीतपण जेजूच्या एक आठवेक तरेचे एक योद्न भेटयता तेन्ना बोली आसता, विक्टीम म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेन बोली, मेंढरो जावन आसा बोली. मागीर योद्न आसता, योद्न म्हणजे ती आख्खी रीत ओ सॅक्रिफीस करपाची, योद्न म्हळ्यार सॅक्रिफीस. आनी तिसरे सुवातेर यात्मीक आसा जो योद्न चलयता, म्हणजे बोली आहा, योद्न आसा आनी यात्मीक आसा. पूण ह्या जेजूच्या बलिदानांत एक किरीतपण म्हळ्यार बोली तोच, योद्न तोच आनी यादनिकूय तोच. हें खंयच्याय धर्मांत ना, सगळ्या धर्मांनी बोली वेगळी, योद्न वेगळो आनी यादनीक वेगळो. पूण ह्या योद्नांत जेजू एकूच बोली जाता, जेजू आपूणच योद्न जाता, जेजू आपूणच मेंढरो जाता. हें किरीतपण आमच्या दिनवासणीच्या बलिदानाचें. आनी हेंच तें दिनवासणीचें बलिदान आमी दर दिसाक आनी दर आयताराक ह्या आल्तारार भेटयता. दोन आल्तारां भोंवतणी आमी एकठांय जाता, देवाच्या उतराचो आल्तार आनी ते पासत हांवें पयलेच सांग देवाचें उतर तुवें रावन परगोटलें. मागीर म्हाका जायते जाणांनी सांगलें फादर एकूच मायक सुगली तुमी उजार करता तें सारकें ना, ते पासत हांगा रावन परगोट्टा. पूण एक सोयेक आसा, केदना केदना यात्मिकान देवाचें उतर हांगा ह्या स्थानार रावन परगोटूं येता. ते पासत तो आल्तार देवाच्या उतराचो आल्तार आनी हो आल्तार योद्नांचो आल्तार, ह्या दोन आल्तारा भोंवतणी पवीत सोबा योद्न भेटयता. आनी देखूनच ही जेजूची मास जी आमी नवी घातली हांगा ती आमकां उगडास करता. हो जिवन जेजूची इमास न्हय, बेनेदीक बाप सायबान सारकें सोबे माजार कळयलां. ही इमास आल्तारा लागीं आसूंक जाय आनी ही मास जेजू कुर्सार किरायलाल्याची इमास आसूंक जाय. कित्याक हो जेजून कालवार दोंगरार कुर्साचेर मरून योद्न केल्लो तोच योद्न ह्या मेंढऱ्याचो हांगा ह्या आल्तारार जाता. हाची खुणा ही मास ही जेजूचे मुर्ती कुर्सार किळायलोली जिवन जालोल्या जेजूची न्हय, ती हांगा आसूंक जाय. कित्याक ही भेट
जेजूचे दिनवासनेचे बलिदान दोन वस्तूकून आयता. ताणें निमाणे ब्रेस्तारा दीस आपल्या 12 शिशांक घेवन हे जेवण केले. आनी ते पासून मोयजेस 12 हातोर घेता उगडास दवरून 12 जे ट्रायब्स आहात इज्रायलाचे हांगा 12 शिशांक घेवन ताणें हो योग्न भेटयलो. आनी ह्या योजनान दोन वस्तू आमी करता. लातीन भाशेन आमी म्हणटा रेकॉर्डास्यो एत रेनोवास्यो, उगडास करप टू रिकॉर्ड, उगडास करप आनी नवी करणी करप टू रिनोवेट द सॅक्रिफिशल मील. हे देवाच्या भुरग्यांचे जेवणच न्हय, मीस मीस पयले सुवातेर योत्न आनी योत्न जाले उपरांत जेवण. कित्याक आयच्या सुटकेच्या पुस्तकांत सगळें दिलोलें ना. मोयजेस पयले सुवातेर कवळो उगोडटा, कवळो ताचे देवाचे उतावर बरयल्लें, कवळो उगोडटा लोकांक वाचता कवळ्या वेलें. आनी वाचल्या उपरांत लोक म्हणटा जे सर्वेस्परा देवान आमकां कळयलां ते आमी पाळटल्या. देवाच्या उतराची परगटणें सांगता, देव उलयता आनी आमी जापाप स्त्रोतांतल्यान म्हणटा सायबा तुवें सांगलाय तें आमी आमच्या जिवितांत भितर काडटा. हें जापाप स्त्रोत ते पासत जापाप स्त्रोत दुसऱ्या मनशान करूंक जाय. देवाचें उतर एकलो परगटटा, जापाप स्त्रोत दुसरो घालता. कित्याक दुसरो म्हळ्यार आमचो जापाप ह्या देवाच्या उतराक. आनी ताच्या उपरांत आयच्या वाचपार सगळें दिलोलें ना. मोयजेस लोकां मुखार जेवण कोत्ता आनी लोक खुशालकायेन धादोसपणान हें जेवण जेवता. आनी ह्या जेवणांत सोरोय बी आसा. सोरो खुशालकाय खुशालकायेची कुणा उंडो आमचें पोट भोत्ता जाल्यार सोरो आमकां खुशालकाय दिता. ह्यो दोन देणी घेवन जेजून हो योद्न भेटयलो. ताची कूळ ह्या उंड्यांत आसा, ताचें रगत ह्या सोऱ्यांत आसा. कित्याक ह्या दोन कुणा उदेशी तो आपलेंच आसणें सोदां काल ह्या संवसारांत दवरता. आनी त्या पासून आमी जेन्ना ह्या मिसाचे भेटेंत वांटो घेता हे सगळ्यो वस्तू आमी जाणा जावंक जाय. आमी जेजूचें मांस खावप म्हळ्यार ताची कूळ खाता आनी रगत पिवप म्हळ्यार ताचें रगत आमी आमच्या ह्या शरिरांत भितर काडटा. देखुनूच आयचें दुसरें वाचप इब्रेवांचे चिटीचो बरोयणार आमकां सांगता बोकड्यांचे योद्न काबार जाले, बोयलांचे योद्न काबार जाले, मेंढऱ्यांचे योद्न काबार जाले. आतां जेजू आपलो खास योद्न करता आनी हो योद्न सदां काल उरता. ते पासत होच योद्न जेजून एकेच फावटी केलो ताचो उगडास करून आमी तो नवसोर आयता हांगासर रेकॉर्डास्यो रेनोवास्यो. आनी हें करता आसतना ह्या अवतारांत तोच जेजू हाजीर जाता, दोनूय रुपांनी हाजीर जाता. आनी ताणें हें कित्याक कित्याक चिंतलें, कित्याक उंडो एक खुणा साद्या लोकांची, सादो लोक उंडो खाता. आनी इज्रायलाच्या देशांत सोरो पिवप म्हळ्यार खुशालकायेची खुणा. आमच्या भारतांत ही न्हय, आमकां हांगासर पुर्तुगेज आसले देखून आमी सोरो खुशालकायेन घेता. पूण आमच्या दुसऱ्या प्रांतांनी उंडो आनी दूद अशें म्हणू येता. पूण दुदाची पावटी हो सोरो सोरो जेजूच्या रगतान बदलता. आनी आजोय एके भाशेन बॅकग्रावंड आमकां मेळटा. आदल्या करारांत मेलकीसेदेक याज्ञीक उंडो आनी सोरो घेवन येवन देवाक योद्न भेटयता. मागीर दावीदाक भूक लागली तेन्ना दावी देव मंदिरांत आयलो आनी हे उंडे फकत याज्ञिकांनी खावंक जाताले. 8-8 दिसांनी हो आसण्यांचो उंडो, आसण्यांचो उंडो म्हळ्यार देवाचें आसणें देव मंदिरांत उंड्या उदेशी हाजीर जाता. याज्ञीक 8-8 दिसांनी हो आसण्यांचो उंडो बुदलतालो आनी आपूण खातालो, ताच्यानूच खावंक येतालो. लोकांक खावंक जायनासलें. पूण जेन्ना दावीद शिपायांक घेवन झुजाक वेता तेन्ना ताच्या पोटाक भूक लागता आनी तो म्हणटा आमकां कितेंय खावंक दिया. आनी याज्ञीक म्हणटा म्हजे कडेन कांयच ना, देवाच्या आसण्यांचो उंडो आसा तो दिता. पूण
तू तोर तवंडो शिवताय झाल्यार तू आणि तुझे मनीस नितोळ असूंक जाय. तुम्ही नितोळ ना झाल्यार तुमच्यानी उंडो शिवंक जायना. आणि दावीद म्हणटा म्हजे शिपाय आणि हांव बोजळपण करून येवंक ना, वायट करून येवंक ना. आम्ही भितरल्यान निमोळ साफ आसांव आमच्यानी घेवं येता आणि यात्मीक तांकां उंडो दिता देवाच्या आश्रयांचो उंडो. आणि देवाच्या आश्रयांच्या उंड्याची घोटाईन ते झूज करूंक घेतात आणि झुजान जय जयकार करतात, जैती भोवन जातात. कित्याक देवाच्या आश्रयांचो उंडो ताणी शिवलो देखून. ताच्या उपरांत जेजू मागीर आपलो येवन सदां काल आमच्या मुखार दवरून हो उंडो आनी सोरो घेता. आनी आयज जावन शेकडे जाले, हो कितलीं हजार वर्सां जालीं, 2020 वर्सां वयर जालीं होच जेजूचो यत्न ताचो उगडास आमी करून आनी ताची नवकरणी करून नवसुरावून आमी तोच यत्न हांगासर करता. आयच्या दिसा जेन्ना जेजूच्या कुडी रक्ताची परब आमी समोर उमता, आज कसलो संदेश आमकां मुखार भावंडिनो? आमी जेजूची कूड शेवता तेन्ना पांच वस्तो आमच्या मनांत आमी हाडुंकूच जाय आनी ह्यो कुडी पांच वस्तो आमी नेणाव. देखुनूच आमी येता एक सदांची चाल कशी, तोंड उगडले वो आतां हात दवरून आमी कुमिनांव घेता, जीब दाखयली वो हात उगडले कुमिनांव घेतलो. एक एक फावट सुळी जाल्या चलता हय जाला, पूण हाचो अर्थ कितें? ताचो अर्थ सांगचे आदी हांव जायते फावट पळयतां लोक कुमिनांव, आमी कुमिनांव दिता आसतना जेजूची कूड बांदता आसतना क्रिस्ताची कूड म्हूण पाद्री असो म्हणटा तेन्ना लोकांचे दोळे खंय आसात ते नकाव. थोडो लोक वयर इमाजी हाताका पळयता, जेजूचे इमाजीक पळयतलो, सांतांतोनीचे इमाजीक पळयतलो. थोडो लोक हो दोळे उबारतलो. आमी ते जेजूचे कुडीक पळोवंक जाय. ही क्रिस्ताची कूड म्हूण तुजे मुखार यात्मीक म्हणटा क्रिस्ताची कूड, ते कुडीक आमचे दोळे तेळून लावून पळोवंक जाय. कित्या पासत? पांच कारणां आसात. पयले सुवातेर ही क्रिस्ताची कूड जेन्ना यात्मीक म्हणटा तेन्ना तो तुमकां सांगूंक सोदता ही खरीच जेजूची जिवी ताची कूड. तो जेजू गालिलेयांत भोंवतालो ताचीच कूड ती हुंड्याच्या रुपान आहा. ओय हांव सत मानता ही कूड ती, अशें म्हणून ते कुडीक नदर मारूंक जाय. दुसरे सुवातेर क्रिस्ताची कूड जेन्ना यात्मीक म्हणटा तो तुमकां उगडास करता. ही क्रिस्ताची कूड ह्या अवतारार ह्या योजनान तयार जाल्या, पूण यात्मीकपणाच्या मुळ्यारपणा उदेशीन तयार जाल्या. बिस्ती स्वर्गार्थान येवन पळोवंक ना, यात्मीकपण ना जाल्यार हो योद ना. ते पासत निमाणे ब्रेस्तारा दीस जेजून यात्मीकपणूय घडले आनी हो योद्न सांबाळूंक ताणें यात्मिकांक आज्ञान दिली. ते पासत यात्मीक ना जाल्यार ही जेजूची कूड ना हे आमी उगडास करूंक जाय. ही जेजूची कूड म्हणटा तेन्ना यात्मीकपणाच्या मुणयारपणा उदेशी ही कूड आलतारार आयल्या. तिसरे सुवातेर ही क्रिस्ताची कूड जेन्ना यात्मीक म्हणटा तेन्ना तुका उगडास करता. आमी सोगलीं जेजूची गुदाळ कूड अशें बायगोन पावल आमकां सांगता. आमी सोगलीं म्हणून जेजूचे गुदाळ कूड जाल्या, मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट अशें इंग्लिशींतल्यान आमच्यान म्हणू येता. ओय ही जेजूची गुदाळ कुडीची कुणा सिंबल ऑफ द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. चवथे सुवातेर जेन्ना जेजू ही क्रिस्ताची कूड यात्मीक म्हणटा तेन्ना हांवें चिंतूंक जाय ओय एक गुदार्त कुडीचो सांदो हांव. कित्याक बिस्तीच गुदार्त कूड जायना, एक एकलो आमी सांदो जाता. यात्मीक जेजू मुस्तकाक कुणायता आनी तुमी सगळीं सांदे कुळून ही गुदार्त कूड घडटा तेन्ना ओय हे कुडीचो जेजूचे गुदार्त कुडीचो हांव जोण एकलो सांदो जावन आसा हें स्वता वयर म्हणटा. आनी निमाणे सुवातेर ही क्रिस्ताची कूड म्हणटा तेन्ना यात्मीक आपणाकूच उगडास करता आनी तुकाय उगडास करता. हांव यात्मीक कसो? जेजू भाशेन हांवें कुर्सार मळूंक जाय, म्हजीच कूड दिवंक जाय लोकांचे सोडोवणी पासत. यात्मीक कसो? हांवें हे सिओलचे फिरगोजीच्या बावार्थ्या पासत म्हजो जीव करचूंक जाय. हांवें मळूंक जाय, हांवें म्हजीच कूड मळूंक दिवंक जाय. आनी तुमी जेन्ना ही जेजूची कूड घेतात तेन्ना तुमी म्हणूंक जाय ओय हांव म्हाकाच मोडटलो, खूंय मोडटलो म्हज्या कुटुंबांत.
कित्याक कुटुंबांत बरे भाशेन जियोप म्हणल्यार हांव म्हजीच कूड मोडटां, सुस्तिकाय घेता तेन्ना हांव म्हजीच कूड म्हणून मोडटा तुवें, कित्याक दुसऱ्यांक बरें करून सारकें सोंपें, पूण तुज्या बापायक, तुज्या आवयक, तुज्या भुरग्यांक, तुज्या बाबाक, तुज्या भयणीक, तुजे सासूमायेक, तुज्या सासूपायक, तांकां तुजीच कूड म्हणून गावगोड ही पयली वस्त जेजू मागता. दुसरे सुवातेर तुजी कूड तुवें समाजा पासत म्हणूंक जाय, जेजून आपली कूड समाजा पासत पेटयली, समाजान जें कितें वायट वसता तें पयस करूंक हांव म्हजी कूड ह्या समाजा पासत मोडटा, हांव म्हजी कूड समुदाया पासत मोडटा, हो जो समुदाय म्हजे भोंवतणी आसा ताचे पासत हांव ही म्हजी कूड म्हजे फिरगोजे पासत मोडटा. कुडीची मोडणी जाता, कित्याक जेजू म्हणटा ही क्रिस्ताची कूड, ही म्हजी कूड तुजे भितर येता आनी तुका शक्ती बळ दिता तुवेंनूच तुजीच मोडणी करूंक. हे पांच वस्तू जर आमच्या मनान धरून आमी जेजूची कूड शिवता जाल्यार जेजून घडलेलो कुडी रगताचो संस्कार फळवंत जातलो, फळादीक जातलो, आनी आमच्या जिवितांत जेजूचें जिवीत हाजीर आसतलें. जेजू म्हजे भशेन भायगून पावल म्हणटा, जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे सवेंची येता, कित्याक हांवें ताची कूड आनी रगत म्हज्यान शिवल्यान आनी हांव ताची कूड जाल्या. असल्या मनान आमी जेजूची कूड शिवता तेन्ना येवंक जाय, न्हय आमची कसली चिंतना घेवन, आमची हेर मागणी घेवन. तुजे कडेन तरी मागणी आसात ती आमी दाना तयारेच्या वेळार आमी उंडो आनी दाखांचो सुरो पेटयता तेन्ना घाल, तो वेळ तुजी इतेसांव घालपाचो. तूं जेजूची कूड घेता तेन्ना तो वेळ न्हू इतेसांव घालपाचो, ही इतेसांव तुवें घातल्यान ती जेजू बदलतलो आनी ते कुडींतल्यान तुका सांगतलो, ओय तुजे मागणे हांवें आयकलां आनी हांव म्हजो वेळ पावता तेन्ना ओ फावोर तूं मागताय तो तुका दितलो. भाव भयणो, असल्या मनान आमी ह्या जेजूच्या कुडी रगताच्या बलिदानान जे आयताराच्या आयताराक आनी केन्नाय दिसाच्या दिसा आमच्या इगर्जांनी जाता, असल्या मनान आमी वांटो घेवंक जाय. बेश्टी एक सेरिमॉन न्हय, बेश्टो एक रीत न्हय, आमकां ती सोय जाल्या रीत करपाची. आनी ते पासत आज म्हाका म्हणटाली हांव एकामेकाक शांती दियात म्हणो ना, कित्याक हांव इतालेक आसतना तुवें हात दितालेत आनी बिस्पांचे कॉन्फरन्सीन सांगलोलें एकामेकाक शांती दियात म्हणो नाका, पूण म्हाका काल रेकाद आयला फादर आमी मीस ते मिसाचें बलिदान आयकता आसतना एक फामील कशी आयकता आमी सगळीं बरोबर आसा. ह्या मनान हांव म्हणटलो आज एकामेकाक शांती दियात, कित्याक जेजूची कूड तुमी तर सारकी घेनात पूण अत्मीकपणान घेतात, तिवूय तुमकां आदार दितली तुमचे क्रिस्ती जिवीत जीव. तोच जेजू कुडी रगतान ह्या आल्तारा राजीर जातलो, ताका शिवून ताचीच कूड आमी बांदूंक आमकां कुरपा बळ ह्या मिसा बलिदानांत खतखत्यान मागून घेवया.